सत्तरीच्या सालेली ह्या गावात नव्यान बांदिल्ल्या घरान दोग अनोळखी मनशांनी घरान घुसून घरांत आशिल्ले एके बायलेक सुरो दाखोवन धमकायली। उपरांत 2.5 लाख रुपया मोलाचे भांगर चोरून पळ काढलो। या वाठारांत ह्यान पयली लेगीत चोरयेच्यो प्रकरणां घडल्यात। पुलिसांनी हांगा गस्ती वाडोवची अशी मागणी सरपंचान केल्या। पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट। आम्ही सध्या सालेली गावान आसा आणि हांगासर खूबश्यो चोरयो जाल्या अशें आयकलां। आता आमी पळयता की फाटल्यानूच म्हाका एक घर दिसता, तातूंत आषाढी एकादशी दिसा चोरी जाली आनी तातूंत एक ती बायल रातची म्हणल्यार ती घरान तिजो घरकार नाशिल्लो आनी तो कामाक वता अशें आयकलां। तो नासलेली संदी साधून चोरांनी ह्या घरांत प्रवेश केलो आनी तिका धमकून तिचे मंगळसूत्र तशेंच दुसरे भांगराचे वस्तू चोरयेक गेल्या अशी आमकां माहिती मेळिल्ली आसा। पूण आतां आमी पळयता की हे जे घर आसा ताच्या लागीं कांयच ना, सगळे जंगल एरिया आसा आनी गांव मातसो फुडें आसा। हांगासर एकूच घर असल्या कारणान जे चोर आसा तांच्यांनी ही संदी साधलेली आसा। आतां माहिती मेळ्ळ्या की हेतून पुलिसांनी चौकशी केलेली आसा, वाळपय पुलिसांनी, आनी एकट्याक सस्पेक्टेड म्हणून अरेस्टूय केल्लो आसा। हांगा जी अशी घरां आयसोलेटेड प्लेसीस आसता थंयसर अश्यो घटना खुबश्या वेळार हांगा घडल्या ह्या गांवांत अशें कळ्ळां। कित्याक आतां सद्या कडेन प्लॉट जाल्लेले आसा आनी लोकूय पयस हितून घर बांदतात। हितून जे हे जाता की अश्यो ज्यो घटना घडटा त्यो अश्यो जाग्यांचेर घडटाना आमकां दिश्टी पडटा। आतां पुलीस आपली कारवाय करीत आसा, पूण फुडें कळटलें की जो सस्पेक्टेड आसा तो खरोच चोर काय तेणें हें केल्लें आसा। पूण अजून पर्यंत पुलिसांनी तशी माहिती आमकां दिवंक ना। पूण अशें कळ्ळां की हांगासर ज्यो चोरयो जाता त्यो परत खुबश्या वेळार घडल्या कारणांनी हांगासरच्या लोकांनी मागणी केल्या की हांगासर पुलिसांनी आपली जी गस्त आहा ती वाडोवपाक जाय आनी अशे आयसोलेटेड प्लेसीस जे घरां आसा तांचेरूच थोडें लक्ष दिवपाक जाय। 1-2 दिसां पयलींच आमच्या सालेली गांवांत एक चोरी जाली, दिसा ढवळ्या चोरी जाली आनी त्या चोरांनी चाकू दाखोवन एका घरान वचून एक महिलेक चाकू लावन तिच्या घरांतली चोरी केली। ही सगळ्यांक खबर आसा आनी पेपरारूय ते येयल्ले, म्हणजे सगळ्याक ही मेसेज पावल्ली आसा। पण अशे प्रकार जावंक जायना दिसा ढवळ्या गांवांत, म्हणून हांव एक पुलिसांकूय सांगूंक सोदता की तेंच्यांनी आमचे सालेली जे नवीन प्लॉट्स जाल्या, ते नवीन वस्ती जाल्या, त्या वस्तीन मातशें पेट्रोलिंग इल्लें वाडोवंक जाय। तशेंच सबंद होड्डा पंचायत क्षेत्रांत दिसाचेंय बीन पेट्रोलिंग जाय आमकां आनी रातचें बीन पेट्रोलिंग जावपाक जाय। मातशें पुलीस सतर्क आसपाक जाय, कित्याक हे जे नवीन प्लॉट जाले ते लोकूय नवीन येयल्ले आसा त्या गांवांनी, तेंचे गांवांशी चड तितले अजून कॉन्टॅक्ट्स येवंक ना, ते मातशें सायडीक पडटा। त्याच भागांत प्रामुख्यान चोरी जाल्ली आसा, 1-2-3दा जाली चोरी। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, समरिता खणगांवकार आनी मुझेफ शेख।